घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज निमाणो ब्रेस्तार जावन आसा. देवाक अर्घा दिवया आमी ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी जायत्या रितीन भाग घेतला, पश्चाताप केला, वायट पाठ केला. त्या सुम्याच्या मोगान आमी एक जाल्या. आज उतार म्हणटा आमकां साम चॅप्टर 145 वर्स 19 आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. तांची बोब तो आयकता आनी तांची आशा इच्छा तो पूर्ण करता. दिव्या अर्घा ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक ताका वाकणया, ताका दिनवास या, ताका स्तुती करया. मोगाळा बापा, तूं विस्वासी आनी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय. जसो रात दिलाय तसोच आयचो दीस दी. जसो राती तुवें सांबाळलाय तशेंच आयच्या दिसा तूं आमकां सांबाळ. तुज्या मोगान बोर कृपेन बोर आशिर्वादीत कर. सगळ्या वायटांतल्यान वेगनांतल्यान अनवरांतल्यान अस्कतकायेंतल्यान आमकां राखून व्हर. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवानच आमी आज तुका अर्गयता, वाकणटा, दिन वाजता. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज अपूर्वाची रिडींग शिकोवन आमच्या मदीं आसतलें. कित्याक म्हळ्यार आज निमाणो ब्रेस्तार जावं जशें जेजून केलें तशेंच आमी करूं. आयचो आमचो दीस जावन आसा. पळया, जॉन चॅप्टर 13 वर्स 1 आमी कडेन वाचन. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 1. पास्क परबे दिसा आदी जेजू हो संसार सोडून बापा सरशी वेची पयली वेळ घडी लागी पावली म्हूण जाणा आसलो. संसारांत असलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण थरान तांचो मोग दर दाखयल्लो. तांचे सांजेचे जेवण चलतालें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हूण सैतानान सिमांव इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळस घट्ट केल्लें. बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवा थावन येवन देवा थंय फाटी वता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार थावन तो उठलो आनी आपले पयले वयले उस्तूर काण दवर एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सुमया तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें.
पेद्रोन ताका म्हळे म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींच सोडिना. जेसून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रोन ताका म्हळे, तशें म्हळ्यार सुमया म्हजे पांय मात्र न्हय, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेसून ताका सांगले, जो कोण नाला ताका आनी मुखार धुयसे म्हूण गरज ना, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सकड नात. म्हज्या मगाचें आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा भोव आपर बायन ह्या नियाळांत आमकां म्हणटा की जेजून निमाणे जेवणाक उठलो पंक्ती वयलो आनी पयले आपले शिसांचे तेणें पांय धुले. आमी हर एक निमाणे ब्रेस्तार आयकला, जायते शिकोण आयकला, आमी खालते पण कितें म्हण कळीत आसा आमकां. इवन ह्यो ह्या निमाणे ब्रेस्तार शुक्रार आनी शनवार हे तिनूय दीस वर्सान वर्सां वर्सान वर्सां वर्सान वर्सां हर एका वर्सां आमी नियाळटे आसात आनी ह्या सेरेमनी थंय भाग्य ते आसात. खरी खालतिकाय जेजून दाखयली ती आमच्या जिवितान आसा गी. खरी खालतिकायन आज आमी जियेते आसा गी. म्हजेर कोणी अन्याय केलो चुकला जाल्यार हांव ताका बोगसूंक तयार आसा गी. म्हज्या मगाच्यान एका गांवांत हांव गेल्ल्या वेळार एक भयण म्हज्या लागीं आयली आनी म्हणा लागली की ब्रदर आमी काजाराची तो विंगड आसा, आमी डायवोर्स दिवंक चिंतला कित्याक ऑलरेडी आतां आमी सपरेट आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हाका बगसूंक जायना. हांव तुमचे हर एक दीस मागणें आयकता. ऑलरेडी डन. हांवें निर्धार करून जाला, हांव सोडटा जाला. हांवें एकच म्हणलें जर आमचे मागणें कितें परिवर्तन जावना की नो ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार इजिली तूं प्रीच करताय बट ते म्हजे भितर रिगोवन म्हजें मन परिवर्तन करूंक ते कश्ट जावन आसा. कितें तितलें म्हज्या जिवितान जालां, तितलें दूख म्हज्या जिवितान आसा, तितली घडीत आमच्या जिवितान घडलात जायना. आमी एकच निर्धार केलो सोडीचे जालें मुक्त जाला. आतां कितें जायचें ती म्हणा लागली इतलेंच म्हाका वेगळी डायवर्स दिवची आसा. तें हांव एक मागना कित्याक म्हणल्यार तें म्हजें काम न्हय. म्हजें काम तुका समजोवचें जाता जाल्यार तें विंगड रावला जाल्यार परतून सांगाता येया म्हूण सांगचें कळीत आसा ब्रदर. म्हज्या भयण्यांनी म्हज्या कुटुंबांनी सांगलां की तुज्या कडेन गेला तूं इतलेंच म्हणटाय की हे सामानय म्हूण बस जाल्यार हांव तुजेले आयला. हांवें सांगलें एकच जे जिवितान सोडून जाल्यार जर आज देव तुजी पातकां बक्षिता, देव तुका बक्षिता जाल्यार तुवें तुज्या पेल्यांक म्हणल्यार तुज्या सांगात्याक तें बक्षुची गरज ना ब्रदर. तें बक्षूंक जायना. हे कश्ट म्हज्यान बिलकूल जायना. कित्याक म्हणल्यार हांवें जायते निर्धार केला, जायते बरें शिकून आयकला. 3-4 आत्ताय हर एक दीस हांव मागता आसा. खंय तुजी रिट्रीट आसा ऑनलायन आयकते आसा मात्र न्हय. थोड्या पडे हांव जॉयन जाला. हांव भायर गांवांत येयल्या वेळार तुवें रिट्रीटान जॉयन जाला जाल्यार हे एक पॉयंट म्हज्या लागीं जायना. ते एक पॉयंट कुशीन काडून उरले सगळे हांव करूंक तयार आसा. पण जेजून म्हज्या मोगाचेर तो कुशीन कांदोचो पावंडो पयले उखल धरलो आनी पंक्ती वयर उठलो आनी शिसांचे तेणें पांय धुले. जशें हांवें केला तशें तुमी करा. आज पांय धुवचें म्हणल्यार चम्मान उदक घेवन पांय धुवचें गी. इवन पांय धुवचो अर्थ कितें. हांवें म्हज्या हर एका वाटेन म्हजे दुस्मान कोण केंटात, कोण वायट करता, कोण सतयता, कोण दुखयता, कोण अन्याय करता तांच्या मग हांवें खालतिकाय पांगुरचें बोगसूंचें. हे बोगसांचो पावंडो म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर सिराक चॅप्टर 28:8 म्हणटा. सिराक चॅप्टर 28:8 पळय घडी. सिराक चॅप्टर 28:8 पळय घडी. बरं आमी झगड्यांत पयस रावा आनी तुजी पातकां उणी जातली. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडी उपजयता. परतून एक घडी पळय आयकया. झगडी तावन पयस झगडे तावन पयस राव. झगडे दुस्मान काही तो पयस राव आनी तुजी पातकां उणी आनी तुजी पातकां उणी जातली. आज आमची पातकां उणी करचो आयचो वेळ दीस काळ जावन आसा. कित्याक जितले तांगता आमी झगडे तावन पयस रावता तितली आमची पातकां उणें जाता. आज निमाण्यो 4 वस्तू उडास कर. प्रत्येक तरेकडे वाची आमी निमाण्यो 4 वस्तू आमी उडास करें. कित्याक म्हणल्यार थंय आमकां सिराकाच्या पुस्तकान म्हणटा की मोर झडती एम कोण सर. निमाण्यो 4 वस्तू प्रत्येक तरान आज आमच्या जिवितान कितें उरलां. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरांक म्हणटा की 1 Peter chapter 5:6 देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकां तुमी खालती करा
अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निश्चित केल्ल्या घडये तुमकां तो वयर उबारतलो. परतून आमकां म्हणटा की मातयेचे प्रमाणे शुभवार्तांत 23:12 मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 12 जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करता. परतून म्हणटा पळया जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करता आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करता. जेजून आपल्या जिवितांत आपणाकच खालते ताणें कन्न घेतले. हर एक घडी ताच्या जिवितांत खुरीस आसतोच. हर एक घडी निंदे चित्र फारिजीव शास्त्री म्हणटा शाबत सत्वें तशें केलें. एक घडी सुखान आसतना जेजूचेर पॉयंट काडटे आसले जाल्यार जेजू हर एक वेळा बापाच्या कुशे घालतो जिवन रावलो. कोणाकच कांयच म्हणूना कोणाकच तें कांयच म्हणून कितें करूंक तो आयला तें ताणें कर मुग्धीशेरी तो शांत रावलो. त्या खातीर म्हज्या मुखाच्यान आज आमी ह्या संवसारांत हे मिसांव घेवन आयल्या ते जावन आसा सम्या सांगात रावचे आनी खालत्यापणाचें जिवीत आमी जियोवचें. एकामेक बगसोवचें आनी आखरी सर्गीच्या राजांत आमी एक जावन रावूंक जाय. आमकां जण एकल्यांक शुभ अर्थ परगटणी करूंक आसा. आमकां जण एकल्यांक जेजूक दिवंक आसा एकामेकांक कशें उतरांनी आमच्या करण्यान. उतरान आमी जायते शुभ आमी आतां मायक हांगा धन्य जायते प्रीच करयत. म्हजें जिवीत खालत्यापणान आसा गे. म्हजें जिवीत सोम्या लागीं बांदून आसा गे. एक कडेन नियाळया आमी. आज जसे हांवें केलां तशें तुमी करा. जसे जेजू खालतो जालो हांवें आनी तुवें ह्या निमाण्या ब्रेस्तारा खालतेपण भांगारची गरज. अजुनी लास्ट वेळ जावन आसा. आज अजुनी आमी कोणाच्या मुस्कारार मुठी मारनासाव म्हळ्यार आमी खेबडायो करनासाव. तांची निंदा इवन तांच्या फाटल्यान उलोवन तांच्याच विशय नाका जाल्यार सांगते आसाव जाल्यार एक फावटी आमी चिंतया आयच्या दिसा तरी आमचे काळीज सोम्याक दिवया आनी त्या सोम्या लागीं मागया सोम्या कर म्हजी काकूत म्हजें दायदकय जायना म्हजें तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत आज देवय हे तुवें तुज्या द्वारे साध्य जातलें. जेरोमिया 32:27 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. लूक 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. सर्व संगती देवाक साध्य जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यान एक संगत एक घडीत आज आमच्या जिवितान आमचें मन आमचें काळीज आमचें जिवीत परिवर्तन जायचें जालां ताची सकत ताची कृपा हर एका दिसा हांवें आनी तुवें मागून घेवंक जाय. एक घडी ह्या गायनान भाग घेत आसतना 2 टेस्टमनी आयकत आसतना आमचे दोळे आमी धांपया. एक घडी त्या सोम्याची कृपा आमी मागून घेवया. खालतेपणान जिवीत जसो जेजू खालतो जालो आपल्या शिसांचे पांय ताणें धुले त्या पांय सुमाव घेतलो तसो जेजू म्हाका आनी तुका आज देख दाखोवन आसा गे पुता आज पडी तुजें काळीज परिवर्तन कर. आज हांव तुका आपयता. अब्राहमाक देवान आपयले मोशेक देवान आपयले सामुएलाक देवान आपयले तसो देव आज जेजू क्रिस्ता मरिफात म्हाका आनी तुका आपणे दिवन आसा. हे पवित्रपणाचें जिवीत भाग्यवानपणाचें जिवीत त्या सोम्याच्या मोगात एक जावन रावचें जिवीत आनी दुस्मान काय म्हणल्यार सगळ्या खोट्या देवसराच्या करण्याक ताच्या वाटेक आनी ताच्या सक्तेक ताच्या येवजणेक आनी ताच्या मांडळ पाठ करूंक आज जेजू आमकां आपोवन आसा. शांत रावन एक घडी नियाळ करया. नाही खाली हांव कानान आयकता आनी सोडटे आसा गे म्हज्या काळजान देवाची उतार रित्ते आसा गे. हे गायनान भाग घेवन तसो आमी अर्घ दिवया आनी हांगाची 2 टेस्टमनी आयकवया. जेजू मुझे दे राव जेजू मुझे दे तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. हे जेजू मुझे दे राव जेजू मुझे दे तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोम्या पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोम्या पाटी परतलो.
हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हांव लिना मुंबयतान उलयतां हांव म्हजी 3 साक्ष दिवन अपेक्षिता ह्या 3 साक्षेक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन गेल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आमी ती रिपीट करते आशिल्ले हांव आनी दिसाक 3 फावटी मागणें आयकते आशिल्ले हांव पयले साक्ष जावन आसा म्हजो काजीन भाव 3 वर्सां दुबयंत कामाक ट्राय करते आशिल्लो आतां ताका बऱ्यांतले बरें काम देवान फावो केलां दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजो नेफी कुवेट कामाक सिलेक्ट जालो पूण तो मेडिकली अनफीट जालो सेकंड टायम मेडिकल टेस्ट करतना रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आतां तो कुवेटान काम करते आसा तिसरी म्हजीच साक्ष जावन आसा म्हाका स्टेशनांत स्टेर चडतना मस्त कस जाताले त्या देखून हांवें वचून ECG काडली ECGंत म्हजें मस्त वेरिएशन आसलें त्या देखून डॉक्टरान म्हाका ICUंत एडमीट केलें हांव 6 days आसलीं आनी डॉक्टरान म्हाका फेस मेकर एडवायस केलें हांवें देवाचेर भरोसो दवरून हाय रिस्कान डिस्चार्ज काडून गेलें आनी म्हजें हार्ट रेट ओन्ली 40 आसलें आनी हांवें एक्युप्रेशराचें ट्रीटमेंट केलें 2 म्हयन्या उपरांत ECG चेक करून पळयतना म्हजी ECG एकदम नॉर्मल आनी हार्ट रेट 80 to 90 ही सर अजाप केल्या धन्य देवाक आनी आमचे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक काजीन भावा फॅमिली आनी फ्रेंड्साक देव बरें करूं थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया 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 हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां म्हजें शिकप जावन काम सोदून आसले खंय कामाक इंटरव्यू कॉल्स येनासले हांव देवाचें उतर सदांय रिपीट करनासले 4 म्हयन्या उपरांत म्हाका बरें काम मेळ्ळें हांव देवाक अर्गां दितां प्रेज दी लॉर्ड 5 बसोनियो हे सकाळीच्या वेळा इसाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 24 ओळी 4 हातावन आमी एकडे वाचया भियानाका तू लजेक सांपडची नाय अधीर जायनाका कित्याक तू आत्मान भोगशी नाय तू तुझ्या तरणाटपणाची लज विसरतली आनी तुझ्या विधेयपणाचो आत्मान उडास काडची नाय कित्याक तुजो रसना तुजो पती धडपडाचो सर्वेस्पोर ताचे नाव इस्रायलचो पवित्र देव तुजो सडवंदार ताका सगळे पृथ्वीचो देव म्हणटात एक सोडलेल्या आनी खंतीन बुडलेल्या पतिणी भाशेन सर्वेस्परांक तुका आपयल्या कोण तरी आपल्या तरणाटपणाच्या पतिणीक सोडीत काय म्हणटा तुजो देव एक घडीभर हांवें तुका सांडलें पूण व्हडा मोगान हांव तुका परतून घेता क्रोधान भरून एक घडीभर हांवें तुजे मुखामळ तुझे मुखार लिपयलें पूण सस्नीक मोगान हांवें तुजी दया केली
म्हणटा सर्वेस्पर तुजो सोडवंदा. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव नेल्सन बॉम्बेतावन म्हजी एक टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें म्हजी टेस्टिमनी लेट दिल्ल्याक हांव काल जातावन धन्य देवाक सॉरी सांगतां. हांव कोवीड स्टार्ट जाल्ल्यातावन जॉबलेस आनी सीक आसलो. म्हाका कोरोना जाल्लें. तेच्या उपरांत पीसोरायसीस कातीची पिडा चड जाल्ली. तेन्ना म्हजे एक आंटीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचो नंबर दिल्लो. तेन्ना हांवें म्हजी पेटिशन दिल्ली. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें हांव एवरीडे रिपीट करनासलो. आतां म्हजी कातीची पिडा उणी जाला आनी म्हाका जॉबाकी आपयला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्याक सोम्या जेजूक हांव काल जातावन आर्गां आनी होगलाप मागतां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू आनी देव बरें करूं म्हणून मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मोडी बिद्रेतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. हांव बऱ्या तरान इंडियाक येवन पावल्ल्याक हांव काल जातान आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांवें साक्स दिवंक गडाय केल्ल्याक हांव देवा कडेन भक्षणे मागतां. हालेलुया आमेन. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या सकाळीच्या देवाक अर्घ दिता आसतना मागया आज ह्या निमाण्या ब्रेस्तरा त्या सुमयेची सकत आनी ताची कृपा आनी ताची पदवी अनुभव करया. आज आमकां समी नितळ करया. आज आमी खालतिकायेचे जिवीत आमी अनुभव करूंक त्या सुमयेची कृपा मागून घेवया. दोळे धांपया आनी मागया वेळा मोगाळा. बापा जेजूच्या नांवान आज हांवें मागता बापा. आज कितले आमच्या जिवितांत राग द्वेष क्रोध मसोर आनी वायटपण संवसारीक कुशलके गम्मतके आमी सांपडल्या. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. बापा सगळ्या वायट तो निवार. बापा आयच्या दिसां की आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाची तणीर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या पिडेन वळवळटल्या कश्टान जियेतल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. कासारा जिवितांत समाधान ना सवकासना झगडे डायवर्स आज वायटाक सांपडल्या आनी एकामेक बसूंक तयार नासता आसतना एकामेकाचे क्रोध आनी ग्रज राग दवरून आसल्या सगळ्या भाव भयणीची काकूत कर. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. सर्गीचो आनी साताचो पवित्र आत्मा आमचे धाड. बापा सगळ्या वायट तातूंत आमकां निवार. बापा बापा हर एक दीस तुज्या थंय रावोंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारी आज खालत्यापणाची जिवीत जिवंक आमकां आदार दी बळ दी. आमचे कडेन मागोंक सांगल्या गरजेवंतांत आसल्या पिडेन वळवळटल्या कश्टाक सांपडल्या जणेकल्या तुज्या भुरग्यांचे दाय दाखय. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आम्हा सर्वांक आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर कृपेन भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडवळ जावन आसा फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी तशें गूड फ्रायडे भागी शुक्रार जावन आसा. फाल्यां 3 to 4 दैवीक कागूज देस आमच्या डिवायन मसी चॅनलाचेर 9 दीस हर एक दीस 3 to 4 कित्याक आमचे जमतस आमचे चॅनल प्रत्येक तरां काकुतीच्या मागण्याचे चॅनल जावन आसा. त्या खातीर हे 9 दिसां विशेष रितीन फाल्यां कुटुंबा खातीर मागणें शुक्रार शेनवारा दिसा तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर सगळ्यां खातीर मागणें. त्या खातीर म्हणजे एक दिसा एका मांडवळ्या खातीर मागया आमी. हजारो लोक तुमी सांगात आसा सांगाता एक सांगात जमो जावन आमी त्या सुमयेची काकूत उलो मारया. ताच्या कडवळांतल्यान देंवन येवचें तें उदक आनी रक्ताची झरी आमच्या आनी सगळ्या संवसारांतल्या जणकल्या बाबडे जिवीत बदलून दी म्हणून आमी सगळे मागया. त्या खातीर भाग घेवया. फाल्यां तो चलच्या 9 दनपार 3 to 4. तशेंच शेनवारा म्हणल्यार प्रत्येक तरां येवच्या शेनवारा दिसा म्हणल्यार 15 तारखेर एप्रिलाच्या 15 तारखेर सांजेर 8 तारखेर तावन 16 तारखेर 6 वरां पर्यंत सेंट फिलीप नेरी चर्च बासुरू त्या नाईट विजील आसतले आमचे फादर नॉयल मस्करनस फादर डॉनिम कार्डोजा आनी हांव एंटायर टीम आसतल्या. म्हज्या मोगाचें काकुतीची रात जावन आसा. सुकाय नासतना एकामेका सांगा व्हडा संख्यान भाग घेया. तशेंच म्हज्या मोगाचें आमचे 3 म्हयन्याचे रितीरेचे प्रोग्राम हांगा आमी सर्वीस टिमाचो फोन नंबर घाला आनी तुमी हांगा फोन करून कॉन्टेक्ट करी येता. 3 म्हयन्याचे रितीरेचो प्रोग्राम तुमच्या म्हाका दवरता. पण एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन्नर हिलींग रिट्रीट आमच्या कोंकण्यांत विनालय आसतली.
परतून पळया म्हणजे मेयांत कपल्स रिट्रीट म्हणजे मगच्यो न्हू काजार जोड्यां खातीर घोव बायलां खातीर भुरग्यांक तुमी घेवन येवेत त्या वेळार भुरग्यांक घेवन येवेत तुमी कपल्स घोव बायलां सांगात येया कित्याक म्हणल्यार आमी एक कुटुंबां सांगात भुरग्यांक हॉलिडे आसा भुरग्यांक घेवन येया कित्याक म्हळ्यार जागो आसा आनी बरें करून घोव बायलां सांगात रिट्रीट कराय 3 दीस शुक्रार सकाळी तावन आयतारा सांजेर पर्यंत 4 वरां पर्यंत एक 3 दीस आमी सोम्या सांगाता खेस रिट्रीट म्हणल्यार आमी परिवर्तनाक अनेक वाट आमची हे 3 दीस संवसार सोडचे सोम्या सांगाता बसचे तशेंच जुनाच्या 23, 24, 25 विधवो खातीर जायते वर्सां तांची विधवो खातीर कित्याक म्हळ्यार जायते विधवा रडोन आसात एक सुरपण तांकां भोगोन आसा कावचिनी भिरांत जावं फ्रो म्हणजे विधवो खातीर तुमकां सिनियर सिटीजनशीप विधवंक तुमकां आपोवणें तुमी येया हे 3 दीस बी नाल्यार बरो एक रेस्ट आसा बरो जागो आनी बरें तुमकां ते स्वता एक आत्मीक रितीन आनिल्ले आमी घट जावयेत त्या खातीर हे 3 रिट्रीटेंत 3 मांडावळ एप्रील मे जून तुमच्या म्हाका दवरला दया करून तुमी नोट करून घ्या आनी त्या रिट्रीटेक तुमी भाग घेया म्हणजे मगच्यो न्हू होली लँड टूर आमचे फिरगस करता 21 मे टू 31 मे हांगा नंबर घाला ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टेक्ट करात ते आमचे खंयचेय जमतीच्या नंबरांनी तुमी थंय वचून रिटेडेचे नंबर फोन करून विचार ब्रदर प्रकाश आसा की म्हणून विचारनाकात कित्याक ते ओन्ली रिटेडेचे नंबर होली लँड टुराचे नंबर ओन्ली होली लँडा खातीर कॉन्टेक्ट करा थंय वचून ब्रदर प्रकाश आसा म्हणून विचारनाकात आनी थंय पॅटिशन कितें घालचें तें खंयचें ना पॅटिशनाचो नंबर आसा तुमकां तो नंबर आसा आमी मागया सांगाता म्हणून आनी सुमेची दैवी सगत अनुभव करया 4 टेस्टिमनी आयकुया वेळार. My name is Fatima Dias and I would like to give a testimony on behalf of my son who was going to travel out of state for a few days without us. This would be his first solo journey and he put a petition to the Divine Mercy team for a safe journey. They gave him the word of God which we kept repeating and now he is back home safely. I thank God for letting him have a smooth, a peaceful and enjoyable journey. Also, I thank the Divine Mercy team for giving us the word of God and strengthening and restoring our faith in God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. हांव वसयतान उलयतां म्हजे 3 साक्स आसात पयली साक्स आसा म्हज्या धुवेचें काजार आसलें ताजे सगळें काजाराचें कार्यक्रम बरें जावचे पासत आमी पिटिशन घाल्लें आनी मागीर ताजें आतां काजार बऱ्या भाशेन जालें सगळें रोसाचें कार्यक्रम आनी सगळें बऱ्या भाशेन जालें आमी चिंतून ना ताजे की चड बऱ्या भाशेन सगळें कार्यक्रम जालें आनी दुसरें म्हजें धूव बेळगांवक शिकूंक वचूंक ट्राय करनासलें ताजे ताकाय कॉलेजींतल्यान ताकाय आपयलें आनी मागीर तेंय तशें गेलें कॉलेजीक शिकूंक म्हणून तेय सगळें बऱ्या भाशेन जालें आनी तशेंच म्हजी एक साक्स आनी हांव अशें पार्लराचें इल्लेशें काम करतां तर अशें बॉडी मसाज आनी उपरा करता तशें एक बायल मनशाक येता जाल्यार हांव बॉडी मसाज करूंक वयतां आनी तिजें बॉडी मसाज केल्यार मागीर म्हजे हात आनी मस्त गांठी आनी दुखतात तशें हांव वयताना एक दीस मस्त प्रेयर करूनच गेली तितले म्हाका बायबल वर्स कोत्ता आसात ते उपरा हांव रिपीट करूनच वाटेर वयताना गेली आनी मागीर तशें बॉडी मसाज करून आयली तर आतां म्हजे कांय हात आनी कांय दुखनात ते इतले व्हडलें अजाप केल्ल्याक धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशें डिवायन मर्सी ग्रुपाकी हांव मस्त थँक्स म्हणटा आनी सगळ्या केल्ल्या बऱ्यापणा वचून अर्गां दितां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस थँक्यू फादर आय प्रेज यू फादर थँक्यू होली स्पिरीट हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बंबयतान उलयतां हांव 3 टेस्टिमनी दिवंक शेतां पयली टेस्टिमनी म्हज्या दुयेची म्हज्या दुये सकाळी उठले आसतना शिंको सुरू जातले तशें ते सान मुसरी ते इरार जातलें शिंकोत बंद जायनासले आमी ब्रदर प्रकाश डिवायन मातशी ग्रुप आमी पिटिशन धाडलें आतां तें कंप्लीट बरें जालां. दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या दाया पांयच्या दोळ्यांनी कॅच वंडरतलो म्हाका चलोवंकूच जायनासलें मागीर आमी डिवायन मार्सी ग्रुपा पिटिशन धाडलें आतां बरी आसा. तिसरी टेस्टिमनी गेल्या त्या ऑक्टोबरान आमची दोनी दारां पावसा लागून जाम जाल्लीं तशें बायल्या दारां ओडटाना तें हँडल हातान घेवन हांव दारा गाडयत पडलें म्हाका थोडे वेळ उठोवंक जावना आनी हांव जेजू कडेन मागलें आनी हांव टेस्टिमनी दिवन बसयलें तशें आतां मस्त बरेंपण आसा. डॉक्टर सुसून गेले डॉक्टर म्हळें 1 म्हयन्याचें बेड रेस्ट करचें म्हणून आतां बरी आसा. जेजूक जावं अर्गां आनी हगलो स्तुती आनी महिमा
तशेंच बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तशेंच आमच्या खातीर विनंती करची आमच्या सगळींच्या मायेक काळजांतान अर्गां दिता ही टेस्टिमनी वेळ दिवंक वेळ जाल्याक हांव जेजू कडेन भगसना मागता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हर पाद्रींक देव तांकां दराळ आशिर्वाद भरून मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ही टेस्टिमनी दिवंक वेळ जाल्याक हांव देवा कडेन भगसना मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. म्हाका एक दीस पोटांत कठीण दूख सुरू जाली आनी ती दूख म्हाका इतली चड जाली की म्हाका सोंसूंक जावना. मागीर हांव डॉक्टराशीन गेल्ल्या वेळार तांणी म्हाका वखदां दिलीं आनी पेन किलर दिले आनी तातूंत बरें जातलें म्हूण सांगलें. पूण तातूंत म्हाका बरें जावना. मागीर परतून हांव डॉक्टराशीन गेल्ल्या वेळार म्हाका पोटाचेर पुरा रॅशेस आयिल्ले. ते रॅशेस हांवें डॉक्टराक दाखयले जाल्यार डॉक्टर म्हणूंक लागलो एक वायरल रॅशेस देखून तुका आनी त्या रॅशेसान म्हाका कठीण दूख आसली, सोंसूंक जायनासली, तितली म्हाका दूख आसली. डॉक्टरान सांगलें ह्या रॅशेसा वरवीं तुका ती दूख आसा म्हणून. देखून ताणें म्हाका वखदां दिलीं, एंटिबायोटिक्स दिले, सगळें दिलें. पूण म्हाका त्या वखदान कांय बरेंपण मेळोना. म्हजी दूख चड आनी चड जावनूच वताली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनूच आसतालीं. आनी ताच्या उपरांत आतां म्हाका मस्त त्या दुखींतल्यान बरेंपण मेळ्ळां. म्हजी पोटाची दूख गेल्या पूण ती रॅशेसाची दूख येता वेता पूण म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां. देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. येदें व्हडलें ताणें अजाप केल्ल्याक. आनी हांव सडाव जावन ह्या दनपारांच्या सकाळींच्या आनी रातीच्या मागण्यांत भाग घेतां. म्हाका म्हज्या जिवनांत मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. देखून हांव सदांच म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, अडोर यू जीसस, लव यू जीसस. हालेलुया हालेलुया.